पर्यावरण दिनानिमित्तान आमी जे पर्यावरणाची काळजी घेता अँड टुडे इज द डे स्पेशली फॉर दीस स्पेशल डे वी हॅव टू टेक द रिस्पॉन्सिबल वर्क आनी म्हाका अशें दिसता खंयच्याय हितून जर पळयशी म्हापसा आमचे नितळ आनी निवळ जावपा खातीर जे प्रयत्न चलता आयच्या हितून जर पळयला तुमी क्लिनलीनेस ड्रायव्ह हो आयोजीत केल्लो आसा तुमच्या फुड्यान मुखार सगळे आज वेगवेगळे संस्थेचे पदाधिकारी हांगासर हजर आसात आमचे एमएलए जोशुआ डिसूजा ज्यांच्या नेतृत्वा खातीर आनी ज्यांच्या गायडन्सान आमी वेगवेगळे कार्यक्रम आयोजीत करता थ्रू म्हापसा म्युनिसिपालिटी इतर संस्थाय आमकां हांगासर मदतीक हातभार दिता म्हाज्या वांगडा आसा वायस चेअरपर्सन माझ्या सोबत इतर संस्थेचे सगळे पदाधिकारी आसा गौरव पोपे आसा इला मॅम ऑल पीपल आर हियर आणि म्हाका अशें दिसता जी एक म्हत्वाची जबाबदारी जावन आसा ती पर्यावरण निवळ करपा खातीर वेगवेगळ्या तरेन वेगवेगळ्या माध्यमांतसून आज म्हाका दिसता हांगासर अनुभूती वेलफेअर फाउंडेशन रिस्पॉन्सिबल अर्थ फाउंडेशन अलॉंग विथ द मॉन्डेनीज इंटरनॅशनल आणि त्याच्या बरोबर त्यांच्या सांगातान म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सील जे तळमळीन फुडें सरून भाग घेता आणि जाय त्या पद्दतीन हांगासर निवळ करपाचो आणि नितळ दवरपाचो प्रयत्न करता खूबशे प्रोजेक्ट आमी हातीन घेतलेले आसा म्हापशा वाठारा पुरतेच न्हू खंयचे मार्केटूच न्हू तर म्हाका अशें दिसता हांगासर आमी हे केल्ले आसा कुचेरीचो जो प्लांट आसा जे खंयसर आमी गार्बेज प्लांट म्हणून आमी हे करता ट्रीट करता आणि जे कचऱ्याचे व्यवस्थापन करता ताकाय भौतिक पद्दतीन आमी मदत करून जाता त्या पद्दतीन आमी म्हापसा निवळ करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा आज हो म्हत्वाचो ड्रायव्ह जावन आसा आणि ही सुरवात आसा आणि म्हाका दिसता सगळ्या जनतेन हांगासर आपल्या भागाने निवळ करपा खातीर जशें भाग घेतलेलो आसा तेंची साथ आसतली आणि सगळ्यांनी मेळोन जर हे प्रोजेक्ट आमी फुडें व्हेलो आणि रेग्युलरली केली तर म्हाका दिसता म्हापसा निवळ जावपाक आमकां कांय वेळ लागचो ना सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा सगळ्यांनी हांगासर फुडाकार घेवन आयच्या दिसा निमतान हो कार्यक्रम आमी सुरू केल्लो आसा आणि ही ड्रायव्ह सदांच एक रेग्युलरली आमची चालू उरतली म्हाका दिसता आमदारान जाय त्या पद्दतीन ज्या पद्दतीन आमकां हांगासर त्रुटी आसा किंवा आमकां जे गोश्टी आमकां साध्य जायना ते मेळोवन दिवपाचो आमकां आश्वासन दिलें त्या पद्दतीन त्यांनी आमकां जो आदार दिल्लो आसा तितून ह्या गतीन आमी फुडें पर्यंत चल्लेले आसा आनी ती फुडें पर्यंत आमी चालू उरतली हे तुमकां हांव आश्वासन दिता if we convert a dry patch into a green patch ग्रीन पॅचा खातीर इरिगेट करचें पडटा ताका उदक घालचें पडटा सो दॅट द सॉयल एब्जॉर्ब्स मॉइस्चर सिमिलरली when we are doing any kind of project with regards to the environment, we have to look at the long-term sustainability of it. When I speak about long-term, I don't mean to say 5 years and 10 years. हांव 50 वर्सां 100 वर्सां 200 वर्सां 500 वर्सां अशें चिंतून हांव उलोवंक सोदतां. म्हापसा is a city that is the commercial hub of Bardez, and along with the newly appointed chairperson, I know for a fact that they have been doing a serious job in terms of cleaning up the city of म्हापसा. खबर आसा की being at the center point जाय तो कचरो भायरसून हांगा म्हापशा भितर येता but we have a newly constructed ETP in the म्हापसा municipal market. We have a new garbage treatment plant in Kochili. So we are trying our best to make म्हापसा clean and keep it clean. हांव विनंती करता प्रत्येक म्हापशेकारांक आनी म्हापशाचे भायल्यान जितले विलेज पंचायतीस आसा की आमी एक मेळोन कॉपरेट करून let us try to keep म्हापसा clean, let us try to make Goa clean so that we have a better future for all the youngsters. Environment Day, I think all should pledge to keep our Goa clean and safe with all of what you call the vegetation. Surrounding आम्ही पहिले भरपूर गार्बेज ह्या पडलेली आसा आख्खे गोंय भरूच ते लोकांक कितें मेसेज दिवंक सोदता So I think it's a responsibility of people as well. I mean, their own garbage has to be disposed of properly. It is people have been the authorities do collect it, but if they fail to, it's a responsibility of the residents to make sure it's disposed of carefully.
पहिले तुम्ही सगळ्यांनी अशें दिसता की आमचे मिस्टर सगळे कोणाक पळयलेच ना. अरे मिस्टर लज दी आमकां आमचो सोबीत देश कोयरान फुडें वचत आसा कारण लोकांक कोयराची योग्य वेवस्थापनेचो महत्वच समजना. कचऱ्याच्या एका गुडक्याक लागून कसलो तो फरक पडटा. दरेक कृत्याचो फरक पडटा आमच्या कृतीने आणि तातूंत आमच्या पर्यावरणाचेर जावपी परिणामाची जबाबदारी आमी घेवपाक जाय. तुका दिसता की हो पळय उडयता तेन्ना तुज्या सारके अशे कितलेशे लोक पळय उडयता फक्त इल्लो पळय मेळोन एक कोयराचो टीम जाता म्हणून हें तूं आनी हांव न्ही तर आमी मेळोन करपाक जाय. सारकें आमी कांय कारवाय करूंक ना जाल्यार फुडल्या पिढीक कितें उरतलें. आणि तुका खबर आसा आमचे 20 वर्सांच्या वेळार आमी व्हडले व्हडले बदल केले बारीक बारीक बदल केले जाल्यारच व्हडलो बदल केलो. जशें की आमी घरांतल्यान भायर सरता तेन्ना आमी पाण्याची बॉटल आमी आमकां घेवन वचता जाल्यार आमकां बेगीन प्लास्टीकची बॉटल घेवपाची गरज ना. सारकें प्रिया तेम करूनच दर्या. नितळ करपाक जाय. फाइव 696 09 9609 बंटी हे सगळे माझ्या वांगडाच कित्याक घडटा. समज आहे तुमची कर्मा निवड करून सांगपाची एक पद्दत आसतली. स्वताच्या कोयराच्या वजनान घुसमटून वचपी आमच्या संवसाराचें चित्र हांव तुमकां उतरांनी घडोवन दिता. हो जो कोयर आसा तो आमच्या हवेक उदकाक आनी मातयेक प्रदूशीत करता जाका लागून आमकां आनी जनावरांक जायतीं दुयेंसां जाता. ह्या कोयराक लागून दर्याचे जीव हानी जाता. ह्या कोयराक लागूनच भुंयकांत उदीक दूशीत जाता ज्या गजालीचो परिणाम आमचेर आनी फुडल्यांच्या पिळग्यांचेर पडटा. आनी लक्ष दिवपाची गजाल म्हटल्यार हो जो कोयर आसा तो थळाव्या अर्थवेवस्थेक आनी पर्यटनाक दुखयता आनी सामकें वायट म्हटल्यार जी पातळटी घाण आसा समाजाक लुकसाण करता. तर भावानो आनी भयणीनो तुमकां 3 बद्दल समजयता. पयले आहा ते म्हटल्यार रेड्यूस, दुसरे आहा ते रिसायकल आनी तिसरे आहा ते रियूज. रेड्यूस हितून आमी कचरो कसो कमी करपाचें पळोवपाचें. रिसायकल हितून आमचो कितें कचरो आसता प्लास्टीक आसता ते आमी परत आमची युजान कशें हाडपाचें तें पळोवपाचें. आनी रियूज हितून आमचो कचरो म्हटल्यार कार्डबोर्ड बिडबोर्ड आसता ते आमचे परत आमच्या उपयोगान कशें आसता तें पळोवपाचें. हय बाय घरा कडेन तूं ओलो कचरो आनी सुको कचरो सेपरेट काडूं शकता. ओलो कचरो तूं वर्मी कंपोस्ट करून तुज्या गार्डनात परत यूज करूं शकता. आनी स्कुलान तूं आपले सरावंडींग क्लीन आनी ग्रावंड क्लीन सगळें दवरूं शकता. आनी केन्ना तूं बाजारान वयता न्हू तेन्ना तूं आपली कॉटन बॅग व्हरपाची. ती पॉलिथीन बॅग मार्केटान आसता ती ना घेतलेली बरी कित्याक ते वचोन गटर चॉक करता. तर आमी स्वच्छ भारत अभियानान हितून पार्टिसिपेट करूंक जाय. आमचें एनवायरमेंट क्लीन दवरूंक जाय, आमचें घर क्लीन दवरूंक जाय. ही सगळी आमची जबाबदारी आसा. चला तर भाव भयणी पहिले तुम्ही आम्ही समज एकटा येयलो जाल्यार कितेंच ना आमी करूंक शकना. म्हज्या प्रिय भारतीय भुरग्यांनो आमी जितले निवळसाण आवडीतले तितले आमी देवाच्या लागीं पावतले. एक सदांच याद दवरा तुमच्या प्रत्येका भितर बदल घडोवन हाडपाची ताकद आसा. म्हणूनच आमी सगळ्यांनी मेळून प्रतिज्ञा घेवया की आमी पर्यावरणाचे रक्षण करतले, तेका आदर दितले आणि आमच्या फुडल्या पिळग्यां खातीर आमचे रस्ते, आमचे सभोवताळ, आमचो देश नितळ दवरतले. कचरो काड नितळ कर, देश आमचो सोबीत कर. कचरो काड नितळ कर, देश आमचो सोबीत कर. कचरो काड नितळ कर, देश आमचो सोबीत कर. क्लीन इंडिया, ग्रीन इंडिया. गार्बेज फ्री इंडिया. क्लीन इंडिया, ग्रीन इंडिया. गार्बेज फ्री इंडिया. क्लीन इंडिया, ग्रीन इंडिया. गार्बेज फ्री इंडिया.